भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सणसल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता। स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो। जेजू हें स्नान घेवन मनुष्य कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता। त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देंवसार ताका नाडीत आसलो। आमा पातक्यांनी कर्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक
जेजू कथावेन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देवसराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंकू आमकां शिकयता. पांत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे बोव भाग्यवंत अंकुआर मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्रत्म ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिलसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगले करूंक सांगता. मोरयाच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका असलो भावार्थ व्यक्त जाता.
तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारभारांक उंची वायन दिता। हे अजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात। सूर्योस आपले नेसाण कशे आशिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली। तर तुजी ससा यात्रेगार मागतेल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार। सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगारोन पाय। तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणे बदलूंक उलो दिता। सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें। सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटलें आनी पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रगत वारवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सस्नीक करार स्थापन केलें।
अशें जेजूतय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. संद्र आपल्या पांयातळा आसलेले भोव भाग्यवंत ओंकार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरून आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना
भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परसाळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्वीकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार पाय. पांचवो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव वचचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांच्या जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाकच आमकां दिलो. आनी एवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगता. मोरये, आमच्या एवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान
तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या भावार्थाच्या बापा अब्राहमान इजाकाक दैर दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक दैर दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरये,
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता काकोळ तामची कर. क्रिस्ता काकोल तामची कर. सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोल तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोल तामची कर. देवा पवित्रज्ञा काकोल तामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोल तामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पोव नितळी माये आम्हा पासून विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासून विनंती कर. आपुट माये आम्हा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पोषणी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. मनापात्र अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. दयाळी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनंती कर. सन्मायाच्या सिंहासना आम्हा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनंती कर. आत्मिक फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. अंकुवारींचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये आम्हा पासून विनंती कर. सर्गीन घेतले रानये आम्हा पासून विनंती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळ तामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले
आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वाक्य 40 तावन 50 त्यावेळी जेजू धर्मशास्त्रांक म्हणालो, हाय तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रवाद्याचे फोंड तुमी बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तुमकां पुरते मानता म्हूण तुमी रुजवात दितात. कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारले आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. हे पासतच देवाचे जाणवायेन अशें सांगिल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रवादी आनी धर्मदूतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. संवसाराचे रचनेतावन वारायिल्ले सर प्रवाद्यांचे रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन वेदी आनी पवित्र स्नाना मध्ये जिवेशी मारिल्ल्या जाकरीच्या रक्ता पर्यान हे संततीचेर बेसतले. सतत हांव तुमकां सांगता, त्या सगळ्या रक्ताक हे संततीन जबाबदार जाय पडटले. हाय तुमकां शास्त्र्यानो, जाणवायेच्या घराची सावी तुमी काण दवरल्या. तुमी जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितल्यांक तुमी सोडले ना. जेजू थंय तावन भायर सरून वतच शास्त्र आनी फारिजेव ताजेर कठीण विरोध जाले. सभार संगती विशान ताका उपराटी सवालां घालन ताज्याच उलवण्यान ताका संपडावंक घालूंक कांयपणी मेळात गी म्हूण ते पास मांडून आसले. देवाचे उतार हे. सत सगळ्यांक रुसाना. सत उलयल्यार सदांच सबाशकी मेळना. सत उलयल्यार विरोध आनी तिरस्कार सुकुल्ले ना. तरी आमी सताक रुजवात दिजे. सताचे पक्षेन रावाजे, कित्याक आमी सताचे वाटेन चलतना देवा संगी समकतांव. सताक साक्ष दितना हांव जावन आसा सत म्हणल्यार जेजूक साक्ष दितांव. आयचे सुवार्तेंत प्रभावी मनशा विरोध जेजू सत उलयलो. आसल्लें आसा तशें सांगल्यार तें सगळ्यांकी रुसाना. शास्त्री आनी फारिसेवांक समाजेंत जायतो मान आनी गौरव आसलो. जानवायेची दिरवीं तांकां मेळिल्लीं तरी देवाच्या प्रवाद्यांक तांणी लोकां संगी मेळोवन कश्टिलें. सत जाणा आसोन सता विरोध ते जियेले. सताचे वाटेन ते चलोवंक नात आनी हेरांक सोमकोवंक तांणी सोडलें ना. हर एकल्याक आमी बरें करूंक प्रयत्न जायचे शिवाय अडकळ जावंक नजो. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेजूक मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकुर मायेच्या पुता, तुज्या पाप कथनांतल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळ्यान, ल्हानविकायेन, मोवाळ्यान आनी सोंसणिकायेन भरलेलीं देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादी कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. बाळोक जेजू, तूं सुतें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां बक्षी, आमची पिडा शिडा निवार, आमची विघ्नां आणवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. बाळक जेजू, तुज्या महिमेवान नांवा शिवाय आमकां बचावे दिवंक शकचे हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागो आनी हर एक जीब तुका होगडाप दिवं म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके. बाळक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर खालतेपणी सरपडून आमी मागतांव. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळायेची दिश्ट आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उणो बावार तूं सडाय आनी घट कर. तुका खंयचीय संगत साध्य न्हय, देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके.
मोगाळा जेजू तूं ससनीक देवाचो शब्द मनीस जालोय आनी आमच्या गतीन जियेलोय. संवसारांत आसतना मनशांचो इश्ट तूं जालोय. सर्व तरांच्या गरजांनी मनशांक तूं पावलोय. पिडा गूण कर्ण तुका वैज म्हणलें नांव फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो तूं मेस्त्री म्हूण नांवाडलोय. आतां तूं आमचो आनी देवा मदलो मध्यस्थ जावन बापाच्या उजव्याक आमचे पासत विनाती कर्ण आमच्या गरजांनी पावताय. तर व्हडा पातयेनेन आमी तुजे सरशीन येतांव. आमच्यो गरजो उसान सांगतांव. तुजी कुशी वय जाल्यार आमी मागिल्ले उपकार आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. हे भाग्यवंत जेजू बळका, आमा मनशा संगता जियोवन वावरून आनी मरोवन आमचे कश्ट संकश्ट तुवेंच भोगलें आसता आनी तुजो पवित्र हात बेसावन दिवंक उखल्लोलो आसता. तूं आमकां सर्व बेसावांनी बरो आनी तुका पातयेनेन उलो मारलेल्या सगळ्यांक दयेन आयक. जेजू बळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. जेजू बळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. बोव उद्दार बाळूक जेजू, दिंब्यांनी सरपडोन आमी तुका अर्गां दितांव. तुवें आमचेर वतुल्ल्या बेसांवां खातीर तुजी काकुळट सदांच वर्णितेल्याव. तुंच आमचो सोमी आनी धनी म्हूण पासारतेल्याव. तुजी बाळपणाची मजत सगळ्या मनशा कुळांतय वाडोवन दी आनी सर्व तुजे कळानांतली दैवीक मजत जोडून दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजूक. आमेन. पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर आमी आतां संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन.
ये मोरये तुझे नाव वर्णितां दिसान दीस तुका होगोळसितां तर तूं माई पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तर तूं माई पोरती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर ये मोरये तुझे नाव वर्णितां दिसान दीस तुका होगोळसितां ये मोगाळी मोरये माये म्हूण तुका उलो मारतां पातयेन आमी लागीं सरतां सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशांक माये म्हूण तुका उलो मारतां पातयेन आमी लागीं सरतां ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.